विचारतो जाल्यार 1961 पेपर आमकां विचारतात आनी ते पेपर नाल्यार सुद्दां खंय अधिकार दिवपाक सुद्दां मागीर सर्टिफिकेट दिवपाक सुद्दां काल पर 30 वर्सांच्या फाटीचे लोक जाल्ले कडेन आसा आमी म्हणना तांकां भितर घेतना म्हणना कित्याक खूब जाणांक हो विशय आसता पॉलिटिकली बी खूब जाणां फायदो जाता हें आमकां खबर आसा कदाचीत म्हाकाय थोडोफार फायदो जायत आसतलो पूण म्हाका तो विशय लागना जे गोश्टीक आमी ठाम आसा ते गोश्टीक ठाम आसपा जाय नाका आसले गोश्टी खंयची करपा जायना हें हांव तुका क्लियर सांगूंक सोदतां कित्याक नांव जे जेणे वापरलां ते चुकीचे वापरले कारण हे नांवा अंतर्गत जे लोक जेन्ना फाल्यां सकाळीं आमकां तांकां सर्टिफिकेट मेळटली की तुमी भुमिपुत्र आसा तुमगे सगळे आमगे सगळे आमचे जे तुमकां कायदे कानून कितें आमचे गोंयचे ते सगळे तुमकां लागाचे जेन्ना मेळटले आनी कदाचीत फुडली पिळगी आज कदाचीत आमची पिळगी मातशी अवेरनेस आसा फुडली पिळगेक कितें आसा खबर आसपाना ते म्हणटा आमी भुमिपुत्रा कडेन म्हणटले तेन्ना आमी कितें उलोवपाचें ज्या मूळ आनी आमचे बरोबर बाकीचे खुबशे समाजाचे लोक आसा जे गोंय सांबाळून आयले कडेन इतली वर्स फाटीं साकून गोंय सांबाळून आयले कडेन आसा हे सगळे लोकांक सायडीन दवरून जेन्ना खंय तरी आतां नवी सेटल जाल्यात त्या लोकांक दिवपाचो प्रश्न येना अशें म्हाजें मत आसा बिलाक आमचें ओपोज ना पूण अशी बिल पयलीं आयिल्ली कडेन आसा आमची पयलीं ऑन अथॉरायज बिल आसा तातूंत भितर थोडो अमेंड केले जायत आसलो जाल्यार विशय हो काबार जाता आसलो अशें म्हाका तरी दिसता आमची FRCची बिल आसा आमची मुणकार कायद्याची किंवा टेनन्सी एक्टाची बिल आसा तेजेर कांय सगळ्यो केसी तश्योच पेंडींग आसा अजून पण त्या केसीचे कोण विचारच करना कितल्योच केसी आज मामदार जावन डेप्युटी कलेक्टर पडले कडेन आसा ताजेर खंय तरी क्लियर करा मरे ते करचे पयलीं ते तुमी फुडली म्हणजे वोट बँक सांबाळपा जाय म्हणून हेच किंवा एक खंय तरी हो पॉलिटिकल मुद्दो आसतलो अशें म्हाका बी आज दिसता खंय तरी पॉलिटिकल मुद्दो खंय तरी पार्टीक वयर काडपाचो खंय तरी पार्टी सकयल देवपाचो आनी फाल्यां सकाळीं हेंची कॉन्फिडन्स जावन हेंका कसो प्रॉफीट जातलो ह्या विशयाचेर विचार करता तुम्ही म्हणलं की एक सेक्शन 3 असते बिलाचे ते मातशे हे असे म्हणते प्रॉब्लेम 30 वर्सांचे रिकॉग्नायज करता ते 30 बिलाचे नामाचे प्रॉब्लेम असे करते ते सेक्शन 3 प्रॉब्लेम आसा आमकां आसा ते मेन आसा ते प्रॉब्लेम आयडेंटिकल नांव आसा न्ही म्हणजे प्रिएम्बल एंड टायटल पळय म्हणटात न्ही आमी त्या बिलाचेरच प्रिएम्बल एंड टायटला प्रमाणे दिसता की हें बील आदिवासी किंवा भुमिपुत्रा लोकां खातीर हाडला पूण जर समज आमी ते भुमिपुत्रांचे नांव पळयलें तर जायत आनी सेक्शन 3 पळयलें तर जायत हें भुमिपुत्रा खातीर हाडलें ना हें कोणाक तरी भितर घेवपा खातीर हाडलां किंवा कोणाक रिकॉग्नायज करपा खातीर हाडलां आतां ST जेन्ना दर्जो मेळ्ळो ह्या लोकांक तेन्ना हे गावडा कुडमी वेळीप हांचे परंपरागत तांगेले सिस्टम कस्टम हे पडताळून पावन तांकां दिल्ले आसा आनी हें दिवन ह्या हाजे प्रमाणे हे ज्या लोकांक भुमिपुत्र म्हणटाले तांचे कांयच पडताळून ना फक्त तांकां 30 वर्सां त्या घरांक रावता इतलोच तांगेलो पुरावो आनी ह्या लोकांचे आतां सरान सांगलें तशें ह्या लोकांनी ST सर्टिफिकेटीक जर समज सांगलें तर जाय जाल्यार तुज्या आज्याचें किंवा बापायचें 68 पयलींचे तुमचे रेकॉर्ड हाड म्हणटात आनी इवन सादी रेंटेड रेंटेड कळ्ळें न्ही तुका आनी हातून कितें आसा हातून तो कोणूच येवन जर समज एक कोणा रेंटेड घरांक सुद्दां रावलो तर जालें तर जायत आनी ताका 30 वर्सां जालें तर जायत ही बिकम द भुमिपुत्र आनी आतां उदाहरण दुसरी जर समज जालें तर जायत गोंयांत 30 वर्सां पयलीं हे जे भायले कंट्रीचे जे आयिल्ले पळय आहात न्ही स्पेशली ते काय लोक कोण ते नायजेरियन हे 30 वर्सां लोक जाल्ले आसात आनी त्या वर्साक आतां त्या ह्या बिलाच्या अंडर तेय भुमिपुत्र जातले जे लोक खंयच्यान तरी दुसरे नेपाळाच्यान ते गुरखा म्हणून काम करपाक आयिल्ले आसात ते 30 वर्सां वयर जाल्ले आसात आनी हेय लोकांक भुमिपुत्र म्हणून मेळटले म्हणजे दुसरी कंट्रीचे किंवा दुसरी राज्याचे सुद्दां लोक येतात आनी गोंयची भुमिपुत्र म्हणटात आनी जे खरे भुमिपुत्र आसा तांकां रिकॉग्निशन कांय जायना कित्याक हें प्रिएम्बल एंड टायटला प्रमाणे अशें दिसता की ह्या लोकां खातीर केलां पूण मसुदो पळयलो जाल्यार ह्या लोकां खातीर न्ही म्हणजे हें आमकां फटोवपाचें किंवा आमची जी आयडेंटिटी आसा ती काडून उडोवपाची किंवा ती धापपाची ह्या बिलान प्रयत्न जाल्लो आसा म्हणून आमकां ह्या बिलाचेर ओपोज आसा आनी हे बिलाक जर समज ताणें आमचें हें भुमिपुत्र हें नांव चेंज केलें ना सेक्शन 3 त्या बिलाचो क्लॉज आसा ते 30 वर्सांचो आमगे ते आमचो ताका ओपोज ना पूण जर समज तांकां त्या आदारान भुमिपुत्र म्हणून जर दिलें तर जाय जाल्यार आमकां ओपोज आसा तुम्ही म्हणले पार्टी इंटेंशन आसा पार्टीक वयर काडपाचें एक पार्टीक वयर काडपाक दुसऱ्या पार्टीक सकयल करपाक खंयच्या पार्टीचे डिफरन्सीस ना खंयचे पार्टी न्ही गोंयांत जितले पळय सद्या रुलींग कोण करता जे रुलींग करता ताणें जर बील हाडले कडेन आसा सो तांकां खंय तरी प्रॉफीट दिसतलो आसा असं दिसता पळयतलो खंयची पार्टी अशी न्ही पार्टी आपली जे पार्टी आमी आमची सरकार करता म्हणजे पार्टीचे प्रत्येक कितें तरी हें आसा अजेंडा आसता पूण आयज तर पळयलें जाल्यार ह्या पार्टी अंडर हें केलें नंतर हेंका खंय तरी प्रॉफीट जावंक शकता अशें आमकां दिसता एक न्यू पार्टी आतां फॉर्म जावपाक चिंताले ते ताजेर हांव काय उलोवंक शकना तुमी ते भुमिपुत्राचेर डायरेक्ट ट्रान्सलेशन स्कोप पर्सनल गव्हर्नन्स तुका दिसता एक कितें आसा ना ताजेर म्हाजी कांय कंप्लेन सांगूंक शकना आनी हांव करूं शकना वोट बँक खातीर बिल पास केला
अशी जर लॉंग रूट पळयलें जाल्यार आतां इलेक्शन तोंडार पावल्ले कडेन आसा हे बिल हाडपाची गरजच ना तशें पळोवपाक गेल्यार हाडटा तर असत्याच कायद्या भितर अमेंड केले ते विशय सोंपताले जर करपाक जाय जाल्यार सुद्दां पण हे वेगळीच स्पेशली कितें अजून एक कंट्रोवर्सी करपाचो टायम जाल्लो कडेन आसा आनी काय जवळ जवळ 9,000 केसी फाटलीच पेंडींग आसा सावथाक जवळ 4-4,500 आसा आनी नॉर्थाक 4,000 सादारण 9,000 केसी पेंडींग आसा त्यो तुमी क्लियरन्स करा तेजे भायर आनी खूब केसी आसा वेगवेगळ्यो टेनन्सींतल्यान जावं आमचे मुणकार खात्यांतल्यान म्हणा खुबशे आसा पूण तेजेर कांयच विचार केन्ना सरकार अजून त्यो फायली कित्याक पडून आसा ऑप्शन तेजे कित्याक क्लियरन्स ते फास्टेकार कित्याक वचना सो नवी बिलां हाडून खंय तरी एक फक्त इलेक्शन स्टंट करपाचो टायम चल्ला दिसता आमी आतां गव्हर्नराक हें दिल्लें असल्या कारणान आमी गव्हर्नराच्या एश्युरन्सान आमकां गव्हर्नरान सांगलां आपूण तातूंत लक्ष घालता म्हणून आमी आतां गोंय पेटोवपाचो प्रयत्न करतात आनी जर समज हें अशेंच सेंट जावन गेलें तर जाय जाल्यार गोंय पेटोवपाक आमकां व्हडलोसो टायम लागपाक पडटा आनी तुमी आमचें आंदोलन आमी खंयच्या स्वरुपान करपाक शकतात हें उठाचें आंदोलन तुमी पळयलां आनी जर समज ह्या हेका लागून जर समज जाली तर जाय त्या वेळार फक्त उठाचें आमकां दर्जो मेळोवपा खातीर केल्लें पूण ह्या बिलाक अख्ख्या गोंयचो आमकां सपोर्ट मेळटलो कित्याक आज जर समज तुमी पळयलें जाय इवन गोंयचे जे ओरिजिनल गोंयकार म्हणटात तुमी पोगोचे कितें तरी म्हणटा न्ही दॅट इज फॉर गोवन्स नॉट ओन्ली फॉर भुमिपुत्राक इट इज ओरिजिनल गोवन्स आनी ओरिजिनल गोवन्स म्हटल्या नंतर तो सगळो सपोर्ट आमकां मेळटलो आनी आख्खें गोंय पेटतलें आनी गोंय सरकाराक जर समज दिसता की हे गोंय पेटोवपाक नाका जाल्यार ताणें हाजेर बेगींतल्यान बेगीन आपलो स्टेटमेंट करचो अशी सरकारा कडेन मागणी आसा काल उठाचे नंबर सीएमाक मेळ्ळे सीएमान म्हणलें की म्हजें नांव रामकृष्ण जल्मी रुपेश वेळी काकुय फेडरेशन मागीर संजय गांवकार रामा काणकोणकार एडवोकेट पालकार आमचे आमदार गांवकार तर गावडा कुणबी वेली धनगर फेडरेशन तर्फे आमी आतां गव्हर्नराक आमचे रिप्रेझेंटेटिव्ह दिवन आयले त्या बिलांत जें नवीन पयली एसेंब्लीन जें गोवा सरकारान जें भुमिपुत्र अधिकार बील जें पास केलां ताजे विशयी तर आमचो ह्या बिलाक स्ट्रिक्टली विरोध दाखोबीत म्हणून येता स्ट्रिक्टली विरोध आसा खंयच्याच प्रकारचें हें बील हेतून येवपाक जायना अशें आमी गव्हर्नराक सांगलेलें आसा तर भावानो तुमकां खबर आसतली की भुमिपुत्र हें मेन्शन आतां गोवा सरकारान ऑलरेडी क्लियर केल्लें आसा 61 पयलीं पासून जे कोण हांगासर रावतात ते भुमीचे पुत्र आसात आनी बेजिकली वी आर बिलोंग्स टू ट्रायब्स कम्युनिटी आमी हांगासर गेली 10,500 वर्सां पासून हो भारत सरकारा कडेन गोवा सरकार इतिहास आमचो आसा मागीर आमी हे फर्स्ट सिटीजन ऑफ दीस लँड सो ताका लागून ही जी नवीन नवीन एमेंडमेंट हाडून जो लोकांचो गोंधळ करपाचो सरकार करता तो सरकारान थांबयचो आनी हें बील फाटीं घेवचें सरकाराक जर ह्या भुमिपुत्राचें बरें करपाचें आशिल्लें जाल्यार हांगासर 1964 टेनन्सी एक्ट आयिल्लो आसा आनी तो टेनन्सी एक्ट आनी मुणकार एक्ट ताका मदीं ऑब्जेक्शन येवन तो सुप्रीम कोर्टांतल्यान आनी भारत सरकाराच्या 9th शेड्युलाक वचून हो कॉन्स्टिट्युशनल रायट जाल्लो आसा टेनन्सी आनी मुणकार एक्ट 1976 पासून जो ह्या भूमी कसयतात आनी ज्या घरान जो रावता ताका हेजे अधिकार दिवपाची ही जबाबदारी आसा मदींच गोवा सरकारान 2014 हेजें एमेंडमेंट केलें ताका लागून ह्या कुळ मुणकार संघटनांनी आवाज उठोवन ते फाटीं घेवपाक लायले आनी सरकारान ते फाटीं घेतले पूण काही क्लॉज उरून आज पर्यंत त्यो आमच्यो केसी ज्यो आसात त्यो सॉल्व जावना इतलो बरो जो टेनन्सी एक्ट आसा तसेच त्याची जमीन रावतेचें घर अधिकार दिवपाचो कायदो आसून सुद्दां ह्या सरकारान नवीन नवीन कायदे हाडून हे लोकांक मिसगायड करून दाखोवप कितें की हे लोकांच्या कल्याणा खातीर करतात पूण हे लोकांच्या कल्याणा खातीर आसून ही वोट बँक क्रिएट केल्ली आसा तांच्यांनी ती लिगलायज करपा खातीर करतात तुमी तुमचे वोट बँकाचेर तुमकां जाय ते करात आमी तुमी तेंची घरां लिगलायज करपाक आमचें कांय ऑब्जेक्शन ना पूण भुमिपुत्र म्हणून जे एमेंडमेंट केल्या ते 100% फाटीं घेवपाक जाय कारण हें आमकां डायरेक्ट इफेक्ट टू ह्या गोवन ओरिजिन्स आसा तांकां लागतात त्याच्या खातीर जे जे कितें करपाक जायो समज जर सरकारान ते फाटीं घेतले नात आमी आमच्या गव्हर्नर साहेबाक आमी जे आमचे प्रपोजल मांडलेले आसात जर फाटीं घातले ना कुळ मुणकाराच्यो 102 गांवांनी आमी मिटिंगो घेवन आनी 4 मिटिंगो मोठ्यो घेवन आमी हे सरकाराकून दिल्ले आसा हें कितें करपाक येता तें त्याच प्रकारचे हें आंदोलन आमी गोंयभर व्हरतले आनी त्या वेळार जे सरकार पावरां आशिल्ले त्या सरकाराची 2017 कितें स्थिती जाल्ली हें लोकांनी पळयलां आसा तें वेगळें सांगपाक जायना पूण आमचो खंयच्याच प्रकारे हे मायग्रंट लोक आसतले किंवा कामा निमित्त हांगा सेटल जातले जांच्यांनी फ्लॅट्स घेवन रावल्यात
तांकां ह्या भुमिपुत्राच्या अंडर हाडचे न्ही आनी हे भुमिपुत्र जे म्हणजे एक्ट हाडला ते 100% काडून उडोवपाक जाय हो आमचो डिमांड आसा. आता हे भूमिपुत्र बिल जे हाडलें आसा सरकारान तितून ते डिफायन करता भूमिपुत्र कोण ते कितें म्हणटा भूमिपुत्र जे 30 वर्सां फाटल्या 30 वर्सां गोंयांत रावता ते भूमिपुत्र. आतां आमकां विचारपाक जाय जे आमचे एक्झिस्टन्स आसा 10,000 वर्सां पयलीं पासून जे गावडा कुणबी बैल जे एस टी लोक ट्रायबल लोक आसा तेंचे एक्झिस्टन्स 10,000 पयलीं पासून आसा आनी हे आमी ओरिजिनल गोवन्स आसा भूमिपुत्र ऑफ दीस लँड आनी हे तुमी ओवरऑल करून थंय डिफायन करता भूमिपुत्र म्हणून 30 वर्सां जे कोण येयला तांकां भूमिपुत्र म्हणटा. तुम्ही सगळे जे मायग्रंट जे आसा ते इतले हे दीस इज जस्ट अ पॉलिटिकल स्टंट जावन आसा आनी हो जो तुमी लॉ जो पास केला इट इज ओवररुलिंग द ऑल बाकीचे जे जे एक्ट्स आसा जावं ते रेव्हेन्यू कोड आसा 1969 तेज नंतर टेनन्सी एक्ट 1964 आनी मुनकार एक्ट 1975 हे सगळे त्यांनी ओवररूल केल्ले आसा. हे रुल्स जे केल्ले दिस आर प्रोटेक्टेड अंडर शेड्यूल 9th ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. हे ओवररूल करून त्यांनी हो एक्ट पास केल्लो आसा आनी खंयच्या इन एनी कोर्ट ऑफ लॉ इट विल नॉट स्टँड. आतां हे आतां तेमी कितें केल्लें आसा जस्ट पॉलिटिकल एक लॉलिपॉप दाखयल्लें आसा जे आतां फुडली इलेक्शनाचे असेंब्ली इलेक्शनाचे हे दोय मुखार दवर आनी ते कितें म्हणटा विदीन 6 months दे वील इम्प्लिमेंट इट. तेज पयलीं इलेक्शन जावन गेलें आनी कितें जातलें आमी ओली हे दाखयतच न्ही आनी कितलेशे ऑर्गनायजेशन आनी जे लोकल ऑर्गनायजेशन आसा NGOs आसा दे वील गो इन द कोर्ट आनी इट वील बी कोर्टान इट वील नॉट स्टँड इन द कोर्ट. सो ताका लागून आमची मागणी आसा हे जे बिल हाडला तें तुमी विड्रॉ करचें आनी जो पर्यंत ते विड्रॉ करना तो पर्यंत आमी वगी रावचे ना. आमच्या गांवांनी आमच्या प्रत्येक तालुक्यांनी आमची हेजे ऑपोज जातलो गव्हर्मेंटाचे एगेन्स्ट ऑपोज जातलो. जे करंट गव्हर्मेंट आसा तेजे एगेन्स्ट आमी आवाज उठयतले आनी जे तो बिल हाडला तांकां मारक वयतले. प्रत्येक आमच्या 15 तालुक्यांनी आमचे मेजॉरिटी आसा प्रत्येक तालुक्यांनी आमी सरकारा एगेन्स्ट आवाज करतले आनी जो पर्यंत ते फाटी घेतना तो पर्यंत आमी फुडें आंदोलन फुडें वतले. फर्स्ट ऑफ ऑल म्हाका सरकाराक विचारूंक जाय सी वी हॅव अ ट्रेडिशन कस्टम युसेज वी कॉल इट. म्हाका पयलें सरकाराक विचारूंक जाय हे बिल पास करपाक भुमिपुत्र तुमकां कोणी अधिकार दिलो कित्याक हे आमचे अस्तित्व गोंयकारांचे जे आमचे मूळ गोंयकारांचे जे अस्तित्व आसा हाचेर तुमी हात दवरलो. कित्याक तुमी जेन्ना भुमिपुत्र म्हणटा वेन यू से दॅट हू इज भुमिपुत्र म्हणचेच तुमी आमच्या यू गो आमच्या एन्सेस्टराचेर पावता. म्हणचेच जेन्ना तुमी आमच्या एन्सेस्टराचेर पावता म्हाका दिसना हे बिल येवच्या पयलें खंयच्याच गांवांत ना खंयच्याच वाठारांत हें बिल पयलीं खंयच्यांनी पब्लीक केल्लें म्हणून. कित्याक अशें आयकूंक येता एसेंब्लीक 1 वरा पयलें कितें तें बिल कितें सर्क्युलेट केलें म्हणून. ताकाच लागून म्हणटा हे भुमिपुत्र जे 4 जाण जे BJPन वसल्या फॉर एग्जाम्पल म्हाका लज दिसता सांगपाक नरेंद्र सावयकर एडवोकेट नरेंद्र सावयकर 2013 लॉ कमिशन आसलो याद काडून पळयात. ह्याच मनशान 2013 जे 2014 जी बिलां आयली आमची टेनन्सी एक्ट एमेंडमेंट टेनन्सी एक्ट एंड मुनकार एक्ट होच मनीस लॉ कमिशन आसलो आनी ह्या मनशानूच ते ड्राफ्ट केल्ले आनी ह्याच मनशानूच ते एप्रूव केल्ले. हांव विचारता CMाक आमी खूब जाण म्हणटा CM इज नॉट गोवन हितून प्रूव करून दाखयता CM. आयज तुमी म्हणटा भुमिपुत्र ह्या भुमिपुत्रांक विचारनासतना तुमी हे तुमी बिल कशें पास करूंक शकता. दीस बिल शूड हॅव गॉन टू द पब्लीक डोमेन फर्स्ट आनी पब्लीक डोमेन गेल्यारूच तुमी हेचेर विचार करूंक शकताले. आतां आज जालें कितें कोण म्हणटा भुमिपुत्र कोण वर्ड यूज करता कोण म्हणटा पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन. हाका हे जे कोण म्हणटा पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन ऑर द भुमिपुत्र हांच्यांनी पयलीं लोकां कडेन वचचें लोकांचें आयकचें लोकांची राय घेवची. मे बी they have to go to the village to village or every corner of the city and to get their opinion की तूं डेट सांगता म्हणून भुमिपुत्र आनी सांगलें 30 वर्सां पयलींचो तूं म्हणून भुमिपुत्र कोण म्हणटा आनी 1961 म्हणून भुमिपुत्र ना तूं पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन. गोवा बीन एक्सिस्टेड मच प्रायर टू दॅट. आमच्या गोंयांत लोक त्या पयलेय आसले ते गोंयकार न्ही ते पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन न्ही. ताकाच लागून म्हणटा ज्या कोणाक डिफायन करूंक जाय हू इज पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन ऑर गोवन हू इज द भुमिपुत्र तांच्यांनी लोकांक फुडल्यान पयले वयचे
बी असली बील मांडच्या पयलीं लोकांचे ओपिनियन घेवचे आनी त्या उपरांत डिसायड करचे. आतां हें बील जें भुमिपुत्र बील हाडलां तुमी सांगता हें तुमी कोणाक विचारून केलें? दुसरें म्हटलें हें भुमिपुत्र बील जशें आतां आमचें सांगलें तशें सगळे हांगा उलयता तितल्यान इतलें धोकादायक आसा की फॉर एग्जाम्पल तुमी आतां तुका फॉर इन्स्टन्स दिता तुवें जें कोणी घर लिगली बांदल्या ताका तूं वालोर दिना. जे कोण घर इल्लिगली बांदल्या ताका तूं भुमिपुत्र म्हणटा. सो देर इज अ क्लासिफिकेशन हियर. कोण भुमिपुत्र? जो कोण घर ऑक्युपाय करता फॉर लास्ट 30 years 2019 बांदलें तूं लास्ट 30 years रावता इन गोवा तो भुमिपुत्र. आनी ज्या कोणाक घरांनी लिगली बांदल्या ताका तूं कांयच म्हणना. सो तो भुमिपुत्र न्हू. दुसरें म्हटल्यार आतां तुमी जाणा आसतले वी हॅव अ बिल्डींग वी हॅव अ लँड रेवन्यू कोड ताका कन्वर्शन जाय पडटा. देर इज अ अंडर टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग ताका झोनींग आसा. तूं येतलो आनी घर खंय बांदलेलें आसता. आयज कितलीच कोर्टाची ऑर्डरी आसा फॉर डेमोलिशन ऑफ इन CRZ मागीर आमचे एग्रीकल्चर टेनंटान मागीर आमचे कितें म्हणटा ते नो डेव्हलपमेंट झोनान फॉरेस्टान हितून कितले कोर्टान ऑर्डरी आसा. आनी एज पर दीस ऑर्डर एज पर दीस बील एंटायर दीस ऑर्डर्स आर गोइंग टू बी कॉस्ट इनिशिएटेड. कित्याक म्हणटा हातून कितें म्हणटा ही जे भुमिपुत्रान जे हें हाडल्या पार्टिक्युलर तेणी सेक्शन हाडलें हांगासर दीस हॅव ओवररायडींग इफेक्ट ऑफ ऑल अदर स्टेट लॉज. म्हणजे ऑल अदर स्टेट लॉज मिन्स कितें आयलें तातूंत जितले तुमी कायद्यान घरां बांदताले जितले तुमकां परमिशन लागतालें आनी घरां बांदपाक ती आतां तुमकां ह्या भुमिपुत्रान जे कोण म्हणटा पळय ताका भुमिपुत्र ताका हें लागचें ना. ताकाच लागून सांगता आमी दीस बील नो वेर स्टँडींग आयसोट लॉ. कित्याक तुमी जाणा आसतले एंड दीस बील ऑल्सो इन्फ्रिजमेंट ऑफ द property right of the person, because it is no doubt the right to the property is not now constitutional right, but it is a right to the property still exists under Article 308. So taka lagun this is totally unconstitutional. खंय वचों कोणूय कोर्टान गेल्यार नो डाउट वी आर ऑल्सो गोइंग टू गो टू द कोर्ट. तुमचें बील अजून बील आसा तें अजून एक्ट जावन वी आर वेटिंग फॉर द असेंट ऑफ द गव्हर्नर टू असेंड इट. डेफिनेटली ऑन द नेक्स्ट डे वी आर गोइंग टू चॅलेंज इट. म्हाका दिसना हो BJP सरकार तुमकां दिसता खंय तुमची हें आसा टार्गेट आसा उतरांक हें करपाक जाल्यार मेनी वेज टू फाटल्यान सगळें रेग्युलेशन बील म्हणून हें हाडलें तें तुमी इम्प्लिमेंट करा मरे. कित्याक जायना तुमचे कडेन तें तुमी जाणा तुमी फेलियर जाले म्हणून हातून आमचे सगळे जे कोमदाद लँड जे गव्हर्मेंट लँड येता तुमी एकठांय सगळ्यांक तुमी लागीं केलें की आमची जी गोंयची जी जमीन आसा जावं ती गोंयकारची जावं ती कोमदाद लँड जावं ती गव्हर्मेंटान लँड जावं ही तुमी ह्या भुमिपुत्र ह्या तुमी ह्या लोकांक दिवंक सोदता. म्हणजे तुमी आमकां फुडले पिळगेक आमच्या गोंयकारांक कांय दवरना. फाल्यां कितलेंच तुमी पयलें आसतलें गव्हर्मेंट लँडाचेर कितलेच एन्क्रोचमेंट जालें. अरे वाय दीस लँड्स आर एक्वायर्ड बाय द गव्हर्मेंट फॉर द पब्लीक पर्पज नॉट फॉर द प्रायवेट पर्पज. हाव दीस पीपल विल स्टँड? हाव यू कॅन रेग्युलरायज देअर dwellings on the government land or on the communal land which is a private body. Communal is not a government body. Communal, there is only administrator who administers this thing of office of the communal. ताका हितून कांयच लागना. हे जे टेनन्सी एक्ट बांदले तेंची केसीस चल्ल्या सब्जेक्ट कोर्टान कितलेच केसी पेंडिंग आसा. आतां एज पर दिस बिल इफ यू कॅन डिकोड दीस विल इट हॅव ओवररायडिंग इफेक्ट? Definitely, this act says all this act supersedes all other law of the states. So that once you say that all other law of the states, before going for this bill, sub judice matters also will be and automatically, if they say that orders, decrees, usage, custom, everything, even contracts, so that means everything is going to be issued by this. So how this bill will stand in the eyes of law? म्हणून म्हाका दिसता जे BJPन जे कोण बसला फॉर एग्जाम्पल दे हॅव लिगल सेल. आयज तांकां सांगता हांव ताका डॅरिंग आसा जे लिगल सेल नरेंद्र सावयकार देखून टीम आसा न्ही प्रमोद सावंताकूय सांगता हांव की ताका तो डॅरिंग आसा आमच्या फुडल्यान ओपन टू ओपन चॅलेंजींग बसा. वी आर रेडी टू चॅलेंज यू ऑन दीस बील म्हणून तुका सांगता हांव. म्हणून म्हाका दिसता हे आयज जे बिलां कोण सांगता जे आयज कोण ते बिलां म्हणटा ते भुमिपुत्र डिफायन करता कोण बसून गोवान विजन करता हे आयज एक सांगूंक सोदता हांव दे आर नॉट द रियल गोवन्स. बिकॉज ते तर आयज रियल गोवन आसले ते पयले लोकां कडेन वचपाचे आसले. पयलीं लोकां कडेन वचून मागीर डिसायड करपाचें आसता. सो हे आयज खंयचेन तरी म्हाका दिसता मायग्रेट जावन गोंयान येयल्ले आसा आनी दे डिफायन हू इज द भुमिपुत्र वीच वी आर नॉट गोइंग टू अलाव एट ऑल.
जाल्यार 4 दीस जाले सध्या प्रेझेंटली भुमिपुत्राचे बद्दल तुमकां पळयलां आसतलें की कशे तरेन हो क्रिएटेड इशू पॉलिटिकल प्रोपोगंडा जो जाल्लो आसाच आनी ह्या हितून कोणाक फायदो जातलो आनी कसो फायदो जातलो हें अंडरस्टँड करपाची गरज आसा. सीएमान रिसंटली स्टेटमेंट दिला की आपल्या कडेन भरपूर लोक आयले की म्हणपाक लागले की आमकां घराचो हाऊस नंबर मागता, कितले फावटी ते रावले थंयसर एनक्रोच करून रावले आहा ते आमकां कंटिन्युअस रायज करपाक लागून सरकारान तांकां आनी तांचे थोड्यांचे हाऊस नंबर नाशिल्ले. सो हे सगळे भावांनी 2016 तांच्यांनी ते आपले जेन्ना सर्क्युलर काडलेलो असेंब्लीन तेन्ना तांच्यांनी हे पुटअप केल्लें. आतां ते काय ताजेर बद्दल कांयच चळवळ जावंक ना, ताजे बद्दल कांयच इम्प्लिमेंटेशन जावंक ना. ते कितें केलें, लोकांक थंयसर दिशाभूल केले आनी ते थंयसर अजून पर्यंत स्क्रॅपूच आसा, कांयच इम्प्लिमेंटेशन जावंक ना. दुसरी गोश्ट, जरी तर तुमकां प्रॅक्टिकली पळोवपाक गेल्यार रेग्युलरायजेशनाचेर बील हाडपाक जाय आशिल्लें, हें भुमिपुत्राचे जे वर्ड आसा हेजें नातें कितें म्हणल्यार इनडायरेक्टली हें भुमिपुत्राचें नातें दवरून लोकांक एकामेकाचेर डिवायड करप, डिवायसिव पॉलिटिक्स खेळप आनी वोट बँक पॉलिटिक्स घेवन अमके तरेचे लोकांक वोट बँक करप. सिंपल कमिंग टू द पॉयंट, आयज सगळ्यांनी सांगिल्लें आसा आनी लिगली तें कितलें पॉसिबल आसा आनी लिगली कितलें इम्पॉसिबल आसा. सीएमान स्टेटमेंट केला तांकां वचपाक जाय जाल्यार कोर्टान वचूनी, म्हणजे सीएमाक खबर आसा की लिगली स्टँड जायना म्हणून कोर्टान. तरी सुद्दां हो कॅरट दाखोवपा खातीर थोडे मायग्रंट्स एरिया जे पर्टिक्युलर एरिया आहा तांकां वचून सांगता आनी आजून सुरवात केल्या पंच मेंबरांनी थोड्या वचून तुमकां हाऊस नंबर मेळटलो, तुमचें केलें आमचें काम केलें बीजेपीन काम केलें. सो ही प्रोपोगंडा जी आहा पळय मायग्रंट एरियेन चालू आहा, पूण एक्चुली सांगूंक सोदता हांव इवन मायग्रंटांक सांगूंक सोदता की हें अक्षरशः पॉसिबल ना. पूण हें आनी एक कॅरट, जशें 20,000 जॉब लागतले म्हणून सांगता पळय तुमकां इलेक्शना पयलीं, तशेंच घरां तुमच्या नांवार जातली म्हणून हें सांगपाचें प्रयत्न करता सीएम. सो आनी हें दिशाभूल करपाचे प्रयत्न जे केल्ले आहा पळय हें बॅकफायर 100% हें बॅकफायर जें आहा पळय बीजेपी सरकाराक जातलें. आमी ह्या सरकाराक ओगी रावचो ना, कित्याक बेजिकली तुमी आयज आमच्या आयडेंटिटीचेर आयिल्ले आसात आनी जे तुमचे पयलींच्यान प्रोपोगंडा चालू आसा पळय डिवायड करप. वी हॅव सीन दॅट द पॉलिटिकल पार्टीज ज्यो आसा पळय म्हणल्यार कितें फियर सायकोसीस जे आसा, फियर सायकोसीस करप की एक कम्युनल बेसीस, ती कम्युनल बीजेपी इज कम्युनल, देन दीस द वोट बँक पॉलिटिक्स जी आसा पळय कम्युनल बेज सेक्युलर बेज, हातून आनी एक डिविजन जाल्लो आसाच, हातून केल्लो आसाच प्रोपोगंडा करून केल्लो आसाच मायग्रंट्स एंड गोवन्स. प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीचे जे आहा पळय अजेंडा आसा डिवायडिव्ह पॉलिटिक्स घेवन वोट बँक तयार करप, नॉट ऑन द बेसीस ऑफ हेल्थ, not on the basis of education, not on the basis of development of individual, not on the basis of agriculture, not on the basis of this. म्हणल्यार तुम्ही डिवायसिव्ह पॉलिटिक्स घेवन हे करता आनी बारीक सिस्टमॅटिकली तर तुम्ही पळयलें दी गोवा द डिवायसिव्ह पॉलिटिक्स जी खेळटा त्यातून फक्त बेनिफीट बीजेपी गव्हर्नमेंटाक वचूंक शकता. आता तुम्ही बारीक आय डू वॉन्ट टू से द नेम ऑफ द कम्युनिटी बट येस ऑफ इट इज एक्झिस्टिंग. फॉर एक्झाम्पल वेन आय एम टॉकिंग अबाउट द कॉन्स्टिट्युन्सी ऑफ मायकल लोबो, there is around 500 लामानी कम्युनिटी इन दॅट वेर तांकां खबर आहा 3,000 अग्नेलाच्या टायमार आयलेले आनी आतां 2,000 ताज्या टायमार आसा म्हणून. सो तुमी सगळ्या आमच्या सगळ्या लोकांनी लामाणी लोबो म्हणून आमी जे आमी एडवर्टिजमेंट पळयता पळय इट इज गोईंग टू से दॅट ओनली पर्सन हू कॅन सेव दीस पीपल इज मायकल लोबो. आनी मायकल लोबो भितरल्यान खूब खूश आहा कित्याक एडिशनल 3,000 डेपॉझिट जाता म्हणून ताका वोट बँक. सो दीस कायंड ऑफ divisive and communal and as well as the vote bank politics जी आसा पळय ही खेळपाची बंद करपाक जाय बीजेपीन आनी जे रियल इश्यूज आहा पळय ताजेर डिबेट करा. तुम्ही एक काम करा न्हू, 3,500 लोक जे मेल्ले आसा तांचेर डिबेट करा, मेल्ले का मारले का म्हणून. नो वन इज कॉलिंग ऑन दिस डिबेट शूड बी कॉल्ड. वॉट आय एम ट्रायंग टू से इज हे 6 महिने उरलेले आसात, बिल लिगली कितल्या खंयच्या लॉयराक विचार खंयच्या जजाक विचार लिगली हे पॉसिबल ना. आणि हे जे लोकांक जे आता तांकां खबर आसा बीजेपी आयज गोंयकार विटलेले आहा म्हणून, सो ते स्लम एरियेच्यान वोटींग घेवन ते जिखूंक सोदता हे तेंचो प्रोपोगंडा आसा. आणि हे म्हाका दिसता इवन जे मायग्रंट्स जे आसा पळय तांकां हेजे बद्दल म्हायती भरपूर आसा. आणि इफ नॉट देन वी विल एज्युकेट द पीपल अक्रॉस गोवा दॅट दे शूड नॉट फॉल फॉर दीस कायंड ऑफ प्रोपोगंडास. थँक्यू.